बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. बागेवन पावलुच्या सुत्रांनी तुमकां येवकार दिता. आमच्या सुमया जेजूची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाच्या भयणीनो आनी भावनो, आयज सादे काळाचो सोडावो आयतार आनी तेच बरोबर आमी नवेनान आसांव बागेवन आनांच्या भयणीनो आनी भावनो. आमकां सगल्यांक जेजूचे जिवे गोवाय जावंक पयल्यान तर आमी हें काम बरे भाशेन करूंक देवाचें आनी एकामेकाचें भोगसणी मागुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच सांगवार मरे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाची शेळी तूं संवसाराचें पाप काडटा. आमची काकूत कर, तूं बापाच्या उजव्याक बसला. आमची मागणी आयकून घे. महिमा देवा उजळगी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी. महिमा देवा उजळगी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी. कित्याक पवित्रत्या सांगाती देव बापाची मोहिमे जेजू Cristo. Eclos tu povi, eclos tu Iisus, eclos tu Cristo. Eclos tu povi, eclos tu Iisus, eclos tu Cristo.
ओय देवा उसळकी आनी शांतीताच्या इस्ता संवसारी ओय देवा उसळकी आनी शांतीताच्या इस्ता संवसारी प्रार्थुया आमची मागणी बापा मुखार घालुया खरीत भाशेन ह्या समुदाया पासत मागुया सा फ्रांसीस शावेर होली फॅमिली सेंट एंथनी कांडेपार सेंट सेबास्टियन सांताक्रूज आनी होली क्रॉस बांडोरा. कोणवाड्या बापा तुज्या भुरग्यांचेर दयाल दिश्ट घाल. तुजे कुरपेच्या देण्यांनी तांकां अदीक अदीक भर. बावरतान बोरवशान आनी मोगान तांकां उर्बेवंत कर आनी तुज्या आज्ञा सदांच पाडून तांकां थीर आनी जागृत करून दवर. हें आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी. तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासनांच्या सासनांक. आमेन. इजायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. मळबा संतोस बोरीचा पृथ्वे आनंदाचे उल्हास सोड. पर्वतानो कुशालकायेन जोय जोय गायात. कित्याक सर्वेस्परान आपले पोरचेक धीर दिलो. हाल उपद्रे बोगलोल्यांची तो दया कोत्ता. सियोन म्हणटाली सर्वेस्पोरान म्हाका सोडून दिली. सर्वेस्पोर म्हाका विसरलो. कोण एक बायल आपल्या दुदाच्या बाळाक विसरत काय? आपणे जल्म दिल्ल्या भुरग्यांची तिका दया दिशी ना काय? पूण ती पोरयान विसरत जाल्यार हांव तुका कधीच विसरचो ना. पळय तुका हांवें म्हज्या हातांच्या तोलतार काटोवन दवरला. म्हजे दोळे सदांच तुज्या कोटाचेर आसात. तुका नव्यान बांदून हाडटले ते धांवून धांवून येतात. तुका लुटून तुजें निसंतोन केलां तें रोखडेंच तुका सोडून वेतोलें. देवाचें उतर. देवाचे उपकार देवाचे उतराक आमचो जबाब जावन दी. तूं सायबाब तुलो आनी कोण वाडो. तूं सायबाब तुलो आनी कोण वाडो. कितलो म्हूण तूं दुलोब सायबा. कोणूय उलो मारीत जाल्यार माये मोगान ताका पावताय. म्हजे मागण्याक कान दी सायबा. उलो म्हज्या विनंतीचो आयकून तूं घे सायबा. सोबाब. तूं सायबा तुलो आनी कोण वाडो. तुका नमान कोच्याक सायबा. सगलीं राष्ट्रां येतलीं आतां. तुज्या नांवाक भोवमान दितलीं. कित्याक तूं तर सर्वेस्परा. तुज्यो कोन्यो अजापाच्यो. तुजे बोगोर आनीक देव ना. सोबाब. तूं सायबा तुलो आनी कोण वाडो. सायबा तूं देव काकुटीचो. रोखडोच आमचेर चळून येयनाय. माये मोग विस्वास तुज्या काळजान म्हाका पडले. कोर चुचुरे तुज्या बोलान गोड कोर म्हाका. चाकोनीचो पुताक निवार. सोबाब. तूं सायबा तुलो आनी कोण वाडो. भाग्यवंत पावलून रोमकारांक बरयलेले चिटी वेले वाचप. बाबा भयणीनो, आत्मो आमचे असक्तायेच्या आदाराक येता. तर फावो ते भाशेन
कितें मागचें तें आमी नकळो देखून उतरांनी उचारूंक जायना तसले हास्कार हुस्कार सोडून आत्मो आमचेच खातीर आपुणूच विनोद करता. काळजां तपासून वळखता तो देव. आत्मो कितें मागता तें बरें जाणो. कित्याक देवाचे कुशे प्रमाणे तो पवित्र केल्ल्या पासत विनोती करता. देवाचें उतर. देवाचे उडकार. कुशालकायेच्या उद्गाराक सगळीं उबी रावया. हालेलुया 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 हालेलुया. बापा, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या दोनिया हांव तुका दिनवासतां. कित्याक स्वर्गीच्या राजाचे गूढ तुवें ल्हानाक उक्ते केले. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. सातोड्याच्या पयल्या दिसा मागदालाची मारिया भोव सकाळीं आजून काडूक आसतना जेजूच्या फोंडाशी आयली. तिणें समाधी वेली फातर काडलेली देखली. मारिया समाधी लागीं रडत रावली आनी रडटना उडो घालून समाधींत पडे जाल्यार दोवी आंगावली नेसलेले दोग देवदूत तिणें देखले. जुंय जेजूची कूड दवरलेली थंय ते बसून आसले, एकलो तकले वाटेन आनी दुसरो पांयां वाटेन. आनी तिका म्हळें, बाय, तूं कित्याक रडटाय? तिणें ताका म्हळें, कित्याक म्हज्या सोम्याक काडून व्हेलो आनी ताका खंय घाला तो हांव नकळो. अशें म्हणून तिणें पाट ओडली आनी जेजूक थंय आसलो तो देखलो, पूण तो जेजू म्हूण तिणें ताका ओळखूंक ना. जेजून तिका म्हळें, बाय, तूं कित्याक रडटाय? कोणाक सोदताय तूं? तो माली म्हूण चिंतून तिणें ताका म्हळें, सायबा, तुवें ताका काडून व्हेलाय जाल्यार ताका खंय घालाय तो म्हाका सांग आनी हांव ताका काडून व्हरतलीं. जेजून तिका म्हळें, मारये. तिणें वळोन ताका म्हळें, राबोनी, म्हणजे गुरुजी. जेजून तिका म्हळें, म्हाका धरून रावूं नाका. हांव अजून बापा सरशीं चडूंक ना, पूण म्हज्या भावाशीं वच आनी तांकां अशें सांग, म्हज्या बापा आनी तुमचे बापाशीं, म्हज्या देवा आनी तुमचे देवाशीं हांव चडून वेतां. मारिये मागदलेन गेली आनी आपणें सोम्याक पळयला आनी ताणें आपणाक अशें अशें सांगलां म्हूण तिणें शिसांक कळयलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने. वाखाणी तुका क्रिस्ता. म्हज्या मोगाच्या भयणीनो आनी भावनो, ह्या दिसांनी संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडा शिंपडल्या. कितलो लोक मोत्ता, कितलो लोक पिडेस्त आसा. आनी फुडें येवन आमी म्हणटा, देवान आमकां सांडल्यांत गाय, देव आमकां विसरला गाय. कित्याक आमी पळयलां व्हडले व्हडले देश, पदवेदार देश
तांकांय दुयेंस लागलां. सगळ्यान चड म्हळ्यार अमेरिका. वर्षी आमी आख्खे संवसारांतलो लोक अमेरिकेक वेतालो ट्रातामेंट घेवंक. आनी आतां अमेरिकाकूच सुमार 1,30,000 लोक मेला आनी कितलेच हजारांचे हजार हे पिडीक सांपडल्यात. दुसरे सुवातेर ब्राझील व्हडलो देश आनी थंयचो राष्ट्रपती बोल्सोनारो म्हणटालो ना ही पिडा बेश्टी बायली, ताकाच ही पिडा लागली. आनी आज तो म्हणटालो दुसरे पावटी आपूण पॉझिटीव मेवला म्हण. इंग्लंड लंडन बॉरिस जो इतले काळजीदारपणान उलयतालो हांगा तुवें वेतालो ताकाय ही पिडा लागली. देवाचे कृपेन तो बरो जालो. तेच बरोबर इंग्लंडाचो प्रिन्स चार्ल्स ताकाय लागली तो बरो जालो. म्हज्या मोगाच्या भणीनो आनी भावनो, देव आमचो मोग कोत्ता पूण केन्ना केन्ना आमकां तपासता. आनी जो मनीस हे तपासणेक बरे भाशेन रावता तो खरेंच सुभागी, तो खरेंच देवाक मानतलो मनीस. हेंच आमकां आयची वाचपां सांगतात. नोवेनांक मार्कात केल्लीं वाचपां आयताराचीं. पयलें वाचप इजायास प्रवाद्याचें. आनी इजायास प्रवादी आमकां उगडास कोत्ता देव आमकां आमा मनशाचो सदांच मोग कोत्ता. देवाक मनशाचो सदांच हुस्को आसा आनी दाखोवन तो सोर कोत्ता. एक आवय आपले दुदाचे बाळकाक विसरत. आमी जाणां कितलीय दलदिरी आवय जाल्यार आपल्या भुरग्याक विसरना. आनी मागीर इजायास प्रवादी म्हणटा ती पुर्यान विसरली जाल्यार हांव तुमकां कधीच विसरचो ना. तुमी म्हाका चड मोलाचीं म्हत्वाचीं. आनी देखून मागीर म्हणटा तो हांवें तुमकां म्हजे ताटार कांतयल्यान. जायते फावटी तुमी रेगीस पयला आसतलो ताटार धाकटुलें भुरगें. देवाच्या हातान देवाच्या ताटान धाकटुलें भुरगें तें आमी सगलीं. इतलो देव आमचो परमोस कोत्ता, इतलो आमकां राखता. शुभ वर्तमानां आमी पळयलां मारिये सकाळ फुडें फोंडाशी आयिल्ली आनी फोंड तिका रिकामो मेवता. आनी दोळे न्हेसलेले आसता तेको एकलो तकलेशी आनी दुसरो पांयाशी. आनी ती ताका विचारता खंय आसा म्हजो समी. आनी ते विचारता तूं कोणाक सोदताय. तूं जाका सोदताय तो हांगासर ना, तो जिवन जाला. आनी उपरांत फाटीं वळोन पयल्यार तिका कोण दिसता. ती समजता तो माली म्हूण आनी म्हणटा तुवें ताका कुशीन काडून दवरलाय न्हू. आनी ह्या वेळार जेजू तिका म्हणटा मारिया. रोखडोच ताडो ओकोता आनी म्हणटा राबोनी, गुरुजी म्हज्या सोम्या, म्हज्या दोनया, म्हज्या देवा. पळय म्हज्या मोगाच्या भणीन आनी भावनो, जेजू मारीक म्हणटा म्हाका हांगा दवरी नाका. हांवें जाय तें करूंक जाय आनी तूं म्हज्या जिवंतपणाची गोवाय. वच आनी सगल्याक ही गोवाय शिंपडाय. भणी भावनो, आमी नोवेनान आसां बागेंत आनांचे. आनांचो विस्वास देवाचेर व्हडलो. जाणटी पिराय आयिल्ली ज्यो केन्ना तांकां भुरगें नासलें मागोत आसली विस्वासान. आनी जें संवसाराचे नदरेन जायना तें घडलें. जाणटे पिराये ती गोरबेस जाली आनी उपरांत मारयेक जल्म दिलो. भारताची मनीस बागेंत आना. भणीनो आनी भावनो, जेन्ना संवसारार इतली पिडा शिंपडल्या आमी निराशी जाल्या ना, परतून आमचो विस्वास अदीक अदीक देवाचेर वाडूंक या. देव आमकां ह्या पिडेंतलो भायर काडटलो पूण आमी अदीक उक्तीं अदीक बरीं जावची गरज. पातोक सोडून आमकां आमचे यादनीक वाट दाखयतात, दुसरीं मनशां बरी वाट दाखयतात, तांचें आयकुया. आनी अशें आमी केल्यार सगळे वायटा विघ्नांतलीं आमी पयस जातलीं. आमेन. उबी रावन आमचो भावार्थ त्रिएका देवाचेर
उच्चारुया सत म्हणटा म्हणून. सत म्हणटा देवाक, सर पदवीदार बापाक, स्वर्गान आनी पृथ्वीच्या रोजगाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्या. तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी संभवलो, आंकवार मारयेंतल्यान जल्मलो, पोंस पिलाताकाल ताणें कश्ट सोंसले, ताका क्रुसार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निखिपिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गांत चडलो, सर पदवीदारांत देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय तां जिव्यांनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत म्हणटा पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकाचें भोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. मोगाच्या भयणीनो आनी भावनो, सगलो विस्वास आमचो सुम्याची धरून आमची मागणी आवडी आनी गोरसो बापा मुखार घालुया आनी आकांतांतली आमकां निवार म्हूण मागुया. आमच्या पवित्र सभेच्या वडिलांनी ह्या कोविड-19 पॅन्डेमीक काळार आमी कशे पोरी देवाचेर पात येवन जिवंक जाय ते आपले पोरजेक शिकोवंक भाग्यवंत आनाचे मोजोतीन बापा लागीं मागुया. देवा आयकांचो काळो कोरोना व्हायरसाच्या पिडेक लागून जायतीं भावा भयणांची नोकरी गेल्ली आसा. तांचे कुटुंब व्हड अडचणेक सांपडल्यात. सरकारी फुडाऱ्यांनी फावो ते पोरी लोकांची निगा घेवंक भाग्यवंत आनाचे मोजोतीन बापा लागीं मागुया. आजिलांनी एकसुरें जिवीत जियेतल्या भावा भयणाक फावो तो मोग, इलाज वखद मेळोवंक भाग्यवंत आनाचे मोजोतीन बापा लागीं मागुया. आयज मिसाचे बलिदान भेटयलेल्या याज्ञिक भाव मान्युएल गोमेज तशेंच नवेन भेटयलेल्या चारूय समुदायाचेर भाग्यवंत आनाचे मोजोतीन बापाची कृपा मागुया. भोव मोगाड बापा, तूंच आमचें शेरोण आमचें बोड. खालतिकायेन आमी जी मागणी घाल्यांत ती तूं दोयन आयकून घे. आनी आमी मागलां तें, आमी मागूंक ना तें, आनी आमी मागूंक नकडो तें पुरयान तुजी खुशी जाल्यार आमकां मेळ अशें कर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. Baba
म्हज्या भयणी भावांनो, हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवीदार बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नात्या पयस सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा, आदीं मागां वेगवेगळ्यो बोलयो तुका भेटोवंक तुजे पोरजेक तुवें फरमायलें. त्यो सगल्यो आतां सोंपोवन जेजूच्या एकाच बलिदानांत तुवें सोपुर्नायेक पावयले. तोच जेजूचो योद्न आयज आमी तुका भोक्तीन वोगतावतो दोयीन तूं मानून घे. आनी जशें पुर्वीं आबेलाच्या देण्याचेर तुवें आशिर्वाद घालय, तशेंच आतां आमची जोण एकल्यान केल्ली भेटोवणी पवीत कर आनी ती समेस्तांचे सोडवणेक फायद्याची जावं दी. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं, आमची काळजां उबारून या. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूं या. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवीत बापा, सर पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नेतीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजे सवे आमी जियेतांव, भोंवतांव आनी आसांव. आनी ह्या संवसारांत आसतनाच न्हयच तुजो मोग आमी भोगतांव. बगोर सासणाच्या जिविताची आमकां मेळटा खात्री. तुज्या पवीत आत्म्या वरवीं जेजूक तुवें मरणांतलो जिवंत केलोय. ताच्या पुनर्जीवनपणाचेर प्रथम फळ कशें त्याच पवीत आत्म्याक आमी घेतला. देखून सासणाक आमकां मेळटलो तो पास्कांचो गूट भोगूंक आमी बोरवाशान रावतांव. त्या पासत आतां देवदूतां बरोबर तुज्या अजापांचे पदवेची दिनवाशी काळजान आमी स्तुती गायतांव. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरोन ससूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट परगटुया. सुमयाची सूप आमी ओंडो खाता आनी एकाचें पियेता. इतली ताची तूं वैभव
बापा, जेजूच्या मरणांचो आनी पुनर्जीवनपणांचो आमी भोक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे प्रितमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवडी बापा आनी सगळे ह्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणांचो बोरमासो दवरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणींची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजडीत मुखामोड पडूंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अशांक वार मारये देवाची माई सांगाती, तिच्या पोती भाग्यन जुसे, भाग्यन धर्मदूतां आनी सर काडी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भोगतां बरोबर सासणाचे सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा, सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासनांच्या सासनांक. आमेन. आमच्या सोडवणाऱ्याची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन म्हणया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो गिराय आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां तायणेक पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सोंस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या अण्यांक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पोत्री आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुमया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मतांक म्हणें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सेवेच्या भावार्थाचे दीश घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. माई मोगान एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा. ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण त्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
जीवन आमी जिवी. ह्या वेळार आमकां जेजूक साक्रामेंताच्या रुपान घेवंक घडना, तर भावार्थान हे मागणें करुया आनी जेजूचें आसणें आमचें सवें आमचे भितर आमी भोगुया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेता. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसतल्या परी हांव तुका वेंग मागता आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सुरशिल्लो कोड सरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुज्या भुरग्यांचेर माये मोगाची दिश्ट घाल. सर्गींच्या देण्यांनी तुवें आमकां बोल्लें, तर आदलें पातकी जिवीत साडून तुज्या भुरग्यांक सोंपता तसलें नवें जिवीत धरूंक आमकां कृपा दी. हें आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पूर तुमचे सवें आसूं. तुमचेय सोबे आसूं. सर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. भाग्यवंताना भाशेन देवाचेर विस्वास धरूंक आनी विस्वासान चलूंक जेजूचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. तुझी सुरोपानी सुंदराय आच्या सांगाता. भायर सर सुका बोरी चलत राव आनी राज चलोय. प्रार्थुया. सर्वेस्परांच्या बुजवणीच्या देवा, बागेवन जोकीक आनी आनांक मनीस जाल्ल्या तुज्या पुताची आवयची बापूय आनी आवय तुवें केली. तांचो आनी आमच्या जोणेकल्याच्या पुर्वजांचो मानान आनी मोगान उगडास करून आमी तुका दिनवासतां. तांच्या मागण्यांन आनी देखीन क्रिस्ती कुटुंबांनी आवय बापूय आपल्या भुरग्यांक तुज्या पोण्याक पाडो दिवन उदार मनान तयार करूं म्हूण आनी तुवें तुजे पोरजेक बासायलेली सोडवून आम्हा समेस्तांक मेळूं म्हूण आमी नम्रतायेन मागतां. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. देवाचो आदार आसूंक सदांच आमचे ताय. आमेन.